सारको जायत ना जाय। आनी हेज्या पयलीं हांवें अशें म्हणजे म्हाज्या पेरंट्साक हांवें केन्ना पळोवंक नासलें की GMCन पावतली किंवा अशें सिट्युएशन जातलें। आनी कोरोनाच्या टायमार फक्त हांव, पप्पा आनी हो म्हजो मल्लिकार्जून देव। देवाची इतली हें आसा की तुवें पळयलां आसतलें, तरंगाच्या खंयच्या आंगांचेर लोक हाडून फुलां घालतात, म्हणजे तेजो भार एकाच वटेन आसता किंवा चोय वटेन जाता अशेंय ना। आनी तरी सुद्दां तो देव सामको इतलें स्वयंभू स्थान आसा आमच्या देवाचें की तो देव एक एकदां रोखडो उबो जाता, कांय वेळार बरो वेळूय वता। नमस्कार। आमी आसा आतां सुर्ला गाडीवाडा ह्या गांवांत देव मल्लिकार्जुनाचें स्थळ आसा। हो देव मल्लिकार्जून तुमी जशें आतां तुमकां गाराण्याचेर कळटलें की हो देव मल्लिकार्जून गांवडोंगरी काणकोण हांगासून भायर सरून आयलो। वाटेर अंदाजे 27 ते 30 कडेन मल्लिकार्जून दवरत सगळ्यान लास्ट मागीर ह्या सुर्ला भुमीन आयले। ह्या सुर्ला भुमीन देव सिद्धेश्वराक एक बेताळ त्रास करतालो, ताजो बंदोबस्त केल्ल्या कारणान अर्दो गांव देव सिद्धेश्वरान मल्लिकार्जुनाक इनाम दिलो। आनी ताजे नंतर ह्या देवाची ह्या स्थानाचेर आतां आमी आसा त्या स्थानाचेर स्थापना जाली। त्या स्थापनेच्या नंतर दर वर्षी जवळ जवळ 700 ते 800 वर्सांचो हांगा इतिहास आसा। तर ताजे नंतर हांगासर दर वर्सा नवमी म्हणजे खंडे नवमी ती आनी दुसऱ्या दिसा मागीर दसरो असो 2 दिसांची सण साजरो करता। ह्या नमीच्या दिसा सगळ्यान पयलीं हांगासर येवन देवाक गाराणें घालतात आनी दसऱ्याची सण सुरू करपाक लागून सगळ्यान पयलीं सिद्धेश्वर देवाचो निरोप घेवन येता आनी मागीर राती कडेन हांगासर नमीच्या उत्सवाक उबे रावतात। तेन्ना पयलीं देवाक गाराणें घालतात आनी दसऱ्याचो सण चालू करपाचे परवानगी मागता किंवा ताका सांगतात आमी चालू करता म्हणून। देवाक न्हेसोवप तें कशें आसा की एक ताका देवाक दितात तें चीर कापडच तें 9 वारी आसता, थोडे आतां कमी लेंथीन आसता, पूण तें चीर आसा तें विशिश्ट पद्दतीन एका दोरयेचेर काडून पयलीं ताची घडी करतात वेवस्थीत, मातशें ओळून घेता आनी मागीर परत दोरयेचेर सोडून ताका सारकी ताजी ती मिरी काडटा। ती मिरी काडटा आनी मागीर तरंगाच्या मेन जो तरंगाचो जो खांब आसा त्या खांबा भोंवती ती गुठलयतात आनी मागीर तो असो घोस करता। ताजे नंतर मागीर परत हांगासर परत भार येता, सांगणे जाता आनी ते घेवन मागीर वयर तांच्या मूळ पुरुशाचेर जे आमचे घाडी कुटुंबाचे जे मूळ पुरुश आसा ते मूळ पुरुशाचें स्थान वयर आसा त्या स्थानाचेर वता आनी थंयसरूय परत त्या देवाक त्या मूळ पुरुशा कडेन परत तशेंच गाराणें जाता, थंय अवसर येता आनी त्या अवसराचेर ते देवाचे पाटे आसा त्या पाट्यान ते चिरां सगळीं हें काडलेली मिरी काडलेली आसता ती चिरां घेवन परत त्या भाराचेर परत सकयल येतात हांगासर।
मल्लिकार्जुन नारायण देव वागरा काळपुरीस ग्रामपुरीस थक्ता जलमी मनु सकळ गाळेला पंचारीस पूर्वमा क्षेत्रफळ पंचदेव ततुदेव बारापुरीस 12 वंश पंचभसेचा आकारी फुडे करून आज उतार करून ज्या देवान आज काणकोणपुरी मगे सोडून पुढे चाल करून डोंगरी गावात वस्ती घेऊन पुण्यमाईच्या दर्शन घेऊन आज सिद्धेश्वराच्या शब्दात सुल्लापुरी जोडली तो तू देव ही कुणाची माया. ताजे नंतर देवाक न्हेसोवपाचें काम आसता. हांगासर येवन जाल्या तेचेर सारके ते तरंगा भोवती सगळे वेवस्थीत शिवतात, म्हणजे बांदून घेता सगळे. आणि परत तो देव हांगा उबो करता, म्हणजे एक विशिष्ट जागो आसा ते उबो करपाक, त्याच जाग्यार तो उबो जाता. देवाची इतली हें आसा की तुमी पळयलां आसतलें, तरंगाच्या खंयच्या आंगांचेर लोक हाडून फुलां घालता. म्हणजे तेजो भार एकाच वटेन आसता किंवा चोय वटेन जाता अशेंय ना. तरी सुद्दां तो देव सामको इतलें स्वयंभू स्थान आसा आमच्या देवाचें की तो देव एक एकदां रोखडो उबो जाता, कांय वेळार बरो वेळूय वता, पूण तो थंय उबो रावता. हे ते देवाचें सामकें खूब म्हणजे सांगपाक शब्द कमी पडटा. पण तरी सुद्दां त्या देवाची अजुनूय इतली शक्ती आसा हांगासर की त्या गाराण्याचेर तो उबो जाताच आणि सगळ्यांक भक्तिभावान तो पावता. तो उबो जाल्या नंतर मागीर परत हांगासर खेत्र जाता. खेत्र म्हणजे ते गाडी आसा ते भार जाल्या नंतर तलवार घेवन, तलवार तुम्ही पयले आसता ते तलवारान ते मूठ मारून ते हांगासर घाव करून घेता आपल्याक. ताका चंदन लायलें वता. पयलीं मलम नाशिल्लें, चंदन लायताले. सो ताजे नंतर मागीर मेन जो खांबी आसा तो ते तरंगाक हात लायता आनी मागीर आमी ते तरंग खांदार घेवन कौल दिवपाक सुरू जाता. अशे तरेन हे नमीचें जालें. आज उदार करून त्या देवान आज काणकोणपुरी मागे सोडून पुढे चाल करून डोंगरी गावात वस्ती घेऊन कुंडेबाईच्या दर्शन घेऊन आज सिद्धेश्वराच्या शब्दात आज सुल्लापुरी जोडली तो तू देव ही कुळाची माया कुळका ब्राह्मण
फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. आज तुमच्या सगळ्यांचं स्वागत आसा आणि हांव आसा सुर्ला गाडीवाडा हांगासर जंय दसरो जाता. तर म्हाज्या वांगडा आसा आमचो प्रचल गाडी आणि मिस प्रनेक्षा गाडी. की त्या मल्लिकार्जुनाची शक्ती इतली आसा की ज्या जाग्यार ते विशिष्ट स्थान आसा त्या जाग्यार ते गाराणे घातले की तो उबो रावताच रावता, ही आमची भावना शब्दांनी. आणि त्या शिवाय म्हणजे तो दसरो केन्नाच कंप्लीट जायना. ना आतां सुद्दां देव जेन्ना भोंवपाक वतलो भायर काडटना पयलीं निरोप घेता, थंय उबो करता ह्या जाग्यार आनी मागीरूच देव गांव भोंवपाक वता. गांव भोंवन परत आयलो की परत ताका भितर हांगा तो उबो करता देव आनी त्या जाग्यार देव उबो जाले शिवाय भितर वचना. म्हणजे तेजें पावित्र्य कितलें राखता कळ्ळें, तो दाखयता आपूण आसा म्हूण. डोंगरी गावात वस्ती घेऊन पुण्यमाईचं दर्शन घेऊन सिद्धेश्वराच्या शब्दात सुल्लापुरी जोडली. तो तू देव हा देव धर्म सोडू नका. जय जवान 16 बसा घेऊन पाल्यापूर्वास नेम धडा करून सीमेचा मानी सादर करून सुल्लापुरी जोडली. ती गुळाची माया उल्का ब्राह्मण पिसाची माया रामा सती माया काशी कल्याणी माया वैवाट करतो आकारी. बच्चाच्या ऐकेत पिळगेच्या बोलण्यात मागचा जन्म पडत पिळगेचा नेट लागत.
आमच्या देवाचो मल्लिकार्जुनाचो तेजस उत्सव चालू आसा. थंयसून सुरू जाता. थंयच्यान सुरू जाता आनी एक 15 दिसांनी मागीर आमी हे करतात. 15 दिसांनी म्हणजे एक्चुली ते कोजागिरीच्या आदले दिसा म्हणजे एक्चुली काल सोंपपाचो दसरो तो आतां कालच्यान सुरू जाला बंद नाशिल्ल्या म्हणून. सो पण आमकां कशें आसा देवान सिद्धेश्वरान गांवची थोडी जबाबदारी दिल्ली आसा. गांवान भरून सगळ्या गांवभर तांकां कौल दिवपाक जाय. जी घरां आसा त्या घरान भोंवून देव आतां प्रत्यक्ष तांच्या दारान वता कौल दिता मागीर लास्ट दिसा मागीर आमकां परत सांगता जाता. जे पळय ते उबो रावपाचो प्रश्न हे आमच्या पुर्वजांनी कोणी कितें घडयलां आतां देवान घडयलां काय आमच्या पुर्वजांनी घडयलां हे आमी तुका कोण सांगूंक शकना. आतां आमी ते इतलें जाणा तितलें सांगूंक शकता की देव आमचो कसो सैमी उबो रावता आनी कित्याक रावता हे आमच्यान सांगूंक शकना. सगळी आमची पिळगी जी गाडयाची आसा ती आमच्या हेणी आतां सांगले बाई तसो कुळ आहा आमचे म्हणजे जाणट्याचे थंय आमकां सगळ्यांक कळला तो परत हांगा उबो रावता आनी परत थंय तेजे आनीक कुळाचेर आमच्या अशेंच हे पळय आतां फातोरा तसोच थंय तो उबो रावन कितके बरो आसा हांगा रावता तसो. वारो येवं पावस येवं कितें येवं कांयच जावपाचें ना. इतके आमचे पिळगेक कौला दिवन सगळे आमचे कितें आहा तें काम करून हे आमचे 12 वांगडी सगळे जावन तेन्ना मागीर समाप्ती करता कौलायता आनी मागीर परत देवळांनी आतां हांगा परत उबो करता आनी मागीर आमी समाप्ती करता कितें. प्रनिक्षा गाडी. सो आमी आयकोया आतां प्रनिक्षाचो कितें एक्सपिरियन्स आहा देवा बद्दल. आयज तुमी हांगा श्री मल्लिकार्जून गाडीवाडा सुर्ला दसरो पयला आसतलो. ह्या दसऱ्याची एक खासियत म्हटल्यार देवाचे तरंग आमचे कोणाचो सपोर्ट घेनासतना किंवा कोणाचो आदर घेनासतना उबो रावता. ही तेजी एक मेन खासियतशी. कितल्योश्यो पिळगेन पिळगी गेल्यो आमी दसरो मनयता आनी होच म्हाज्या पप्पाचो कुलदेव आनी आमचो गाडी फॅमिलीचो कुलदेव आनी मात्याय तितून म्हाजो बी हो कुलदेव. एजो एक एक्सपिरियन्स किंवा अनुभव म्हटल्यार असो की म्हाका एक अनुभव असो गावला की 2019 कोरोनाचो टायम आशिल्लो आनी त्या टायमार आमी हॉस्पिटलान की म्हाज्या पप्पाच्या ऑपरेशनचो तो पिरियड आशिल्लो. कसलें तें सांगना बट एक हेल्थ इशू आशिल्लो. हेल्थ इशूक लागून ऑपरेशनाक आमचें अशें जालें की सायन मारपाक अशें डॉक्टरान सांगलें की तेजो आवाज मे बी येत ना येत अशें सिट्युएशन आशिल्लें. त्या सिट्युएशनान 2 दीस काडले हांवें GMCन बसून फक्त हेज्या देवाचें नांव घेवन मल्लिकार्जून म्हणून. आनी ऑपरेशनाक जेन्ना सायन मारून भितून गेली तेन्ना अशें जालें की जो पेशंट फुडें आसलो पळय तो मल्लिकार्जून तेजें नांवूच मल्लिकार्जून. हेज्या पयलीं जर हांवें केन्नाच पळोवंक नासलें की तेजें एक मनशाचें मल्लिकार्जून नांव आसूं शकता. देवाचें खूब फावटी आयकलेलें बट त्या दिसा तो अनुभव घेतलो हांवें. तो फुडें आनी फाटल्यान म्हाज्या पप्पाचे फाटल्यान नंबर आसलो तो आमचो म्हाज्या पप्पाचो आशिल्लो. ऑपरेशन जावन सक्सेसफूल सगळें जालें. परत भायर येतना तो देव आहा पळय म्हाजो पप्पा फुडें आनी तो फाटल्यान तो येयला. तो म्हणजे मल्लिकार्जून नांवाचो पेशंट येयलो आनी मागीर अशें जालें की दोगांनी डिवायड म्हणजे वॉर्डान डिवायड जालें. बट दुसरे दिसा जो वचून ताका त्या वॉर्डान सोदीत न्हू जाल्यार मल्लिकार्जून देवाचो हो पेशंट नाच. अचानक गायब म्हणजे बाकीचे सगळे पेशंट गावले बट तो एक गावोंक ना. परत ऑपरेशन करून जालें दसऱ्याचे दीस चालू आशिल्ले. घरा आयली. घरा येवनूय बी अशें जालें की पप्पाचो एक थोडे दिसांनी 8 दिसांनी आवाज गेलो. आतां म्हटल्यार नवरात्राचे दीस स्टार्ट जावपाक एक 15 दीस आसा. आवाज कसो येतलो आनी म्हाजे पप्पाक अशें की देवाची उमेद आनी उलोवपाची उमेद. आतां म्हटल्यार सारकें कशें जातलो आवाज रिटर्न कसो येतलो उलयल्या शिवाय काम जायना. आनी नवरात्राच्या पयलेच दिसा पप्पान उलो मारलो की च्या दवर म्हणून. हांव बी शॉक की इतले म्हणजे 15 दीस आवाज ना पण त्या दिसा आवाज रिटर्न येयलो. आनी ताका इतलें सांगलेलें की तूं वजन तुका कोता येना भोंवपाक जावचें ना. पण ह्या देवान ताका उबो करून सगळे रिपोर्ट सक्सेसफूल करून नवरात्राच्या पयले दिसा आवाज रिटर्न येवन तेणी सगळें देवाचें काम येदें व्हडलें तरंग खांदार घेवन दसऱ्याची सगळीं कामां गेलीं. हो एक म्हाजो सक्सेसफूल अनुभव म्हणजे इतको भंय आसलो की सारको जायत ना जाय. आनी हेज्या पयलीं हांवें अशें म्हणजे म्हाज्या पेरंट्साक हांवें केन्ना पळोवंक नासलें की GMCन पावतली किंवा अशें सिट्युएशन जातलें. आनी कोरोनाच्या टायमार फक्त हांव पप्पा आनी हो म्हजो मल्लिकार्जून देव
आनी कोणाचो तसो सपोर्टू लागोना आनी मागोंक बीन आनी पांयूय पडोंक ना कित्याक हेजेर इतको विश्वास आसलो की हो सक्सेसफूल करतलो म्हणून. आनी त्याच हितूनसून तेणी आमकां त्या 1-2-3 म्हयन्या भितून किंवा 2-3 म्हयन्यान न्हू भायर काडलें. सो इतकी हेजी एक पावरफूल स्ट्रेंथ किंवा पावरफूल एक अनुभव हा म्हाज्या बद्दल तरी की तो कितें जालो सुद्दां जाल्यार फाटीं वचचो ना, फुडें व्हरतलोच किंवा त्या सिट्युएशनांसून भायर काडटलो म्हणून. होच म्हाजो एक एक्सपिरियन्स आसा, म्हणजे सगळ्यान डिफिकल्ट एक्सपिरियन्स इन माय लायफ.